मायाची 22 तारीख आनी एक पावट आमचे सुसेगाद दनपार आयकुप्यांक म्हजो माय मोगाचो येवकार. हांव तुमचो इश्ट फ्रँकी फर्नांडीस मेलबर्न ऑस्ट्रेलियासून तुमकां ह्यो गोंयच्यो बातम्यो पावयतां. पयल्यो मुखेल खबरो. कोरोना व्हायरस हे पिडेंत सांपडून मरण गेल्ल्याचो आंकडो वाडत आसा आनी आतां एक भिरांकूळ ब्लॅक फंगस व्हायरस भारतांत तशेंच गोंयांत. गोंयचो मुखेल आनी आरोग्य मंत्री हांचेर अक्षय पुलीस स्टेशनाचेर केस आनी टावकटे हे नांवाच्या वादळांत केलें निसंतोण. सुमार 40 कोटांचें सबंद गोंयांत लुकसाण. कोरोना व्हायरस हे पॅन्डेमिकान भारतांत तशें गोंयांत कांय सुटका ना आनी आतां एक भिरांकूळ ब्लॅक फंगस व्हायरस म्हूण आयला. गोंयांत सद्याक 6 जाणांक हे ब्लॅक फंगस व्हायरस सांपडलां. तातूंतले कांय जाण मरोंक पावल्यात. दर दिसाक 50 मायज लोक हे दुयेंसान सांपडून गोंयांत मरत आसा. उगडास करता 83 जाण मायाच्या 10 ते 14 तारखेर ऑक्सिजनाची शॉर्टेज जावन गोवा मेडिकल कॉलेजांत ट्रिटमेंट घेतना मरोन गेल्यात. गोंयच्या सरकारान 21 गोंयची प्रायव्हेट हॉस्पिटलांतली 50% बेडां कोवीड पिडेंत सांपडलेल्यांक ट्रिटमेंट घेवंक घेतल्यात. हाचें कारण जावन आसा कित्याक ही प्रायव्हेट हॉस्पिटलांत आपणाक जाय तशें कोविडाचें ट्रिटमेंट दिवन लोकांशी पयशे घेताले. गोंयची गोवा मेडिकल कॉलेज बांबोली ही भारतभर एक फामाद मेडिकल कॉलेज जावन आसा. पूण जेन्ना ऑक्सिजनाची शॉर्टेज जावन 5 दिसांनी 83 जाण मरोन वयता तेन्ना दुबाव ना हे फामाद हॉस्पिटलांत कितें तरी कमी पडलां. इतल्या लोकांक ऑक्सिजन ही गॅसीची शॉर्टेज जावन मरोन वचपाची बातमी संवसारभर गाजली आनी गोवा बेंच ऑफ द मुंबय हायकोर्टान मोदें येवचें पडलें. कारण गोंयचो मुखेलमंत्री आनी आरोग्य मंत्री हाचे भितर झूज चालू आसलें. गोवा प्रदेश काँग्रेस पार्टीचो व्हायस प्रेसिडेंट गिरीश चोडणकर हाणें मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत आनी आरोग्य मंत्री विश्वजीत राणे हाचे विरुद्ध आगासाई पुलीस स्टेशन हांगा केस फायल केल्या आनी आमकां सांगता. आमी मुख्यमंत्री आनीक आरोग्य मंत्री ह्या दोगांचे अक्षय पुलीस स्टेशनाचेर इनकॉम्पिटन्स, मिसमॅनेजमेंट, क्रिमिनल नेग्लिजन्स आनीक ऑक्सिजनाचे वेगवेगळे प्रॉब्लेम जावन जे पेशंट मेल्यात त्या हेतूंक सॉल्व करपाक जाताले त्यो प्रॉब्लेम सगळे सॉल्व केले ना. ह्या खातीर आमी दोगांचेरय पुलीस स्टेशनाचेर कारवाय केल्ली आसा. गोवा मेडिकल कॉलेजीन इतले पेशंट मरत रावले डेली, तरी आसतना त्या गजाली कडेन नजरअंदाज करून कांयच कारवाई करनासतना आनीक पेशंट मरत रावपाक दिले म्हणून ह्या दोगूय दोशी आसात. ह्या दोगांच्याच खातीर हे इतले पेशंट मेल्ले आसात. ह्या दोगांनी जर उपाय काडलेलो जाल्यार खुबशे लोक जे मरण पावल्ले आसात तांकां आमी सारवार करपाक शकताले. हे दोगूय मुख्यमंत्री आनी आरोग्य मंत्री परत परत सांगताले की ऑक्सिजन सप्लाय सारको आसा, त्याचो कसलोच प्रॉब्लेम ना. एक वटेच्यान हे सांगतात आनी दुसरे वटेच्यान पेशंट ऑक्सिजना खातीर मरतात. ह्या गजालीच्या मुखार वचून आरोग्य मंत्री विश्वजीत राणे सांगता फांतोडेच्या 2 ते 6 दरम्यान चडांत चड पेशंट मरतात. म्हणजे तुमकां सगळ्यांक ही गजाल खबर आसतनाय तुम्ही ह्या हेजेर कांयच कारवाई केली ना म्हणून आमी पुलीस कंप्लेन केल्ली आसा. जेन्ना हायकोर्ट ह्या मॅटराचेर मॉनिटरींग स्टार्ट करता आनी गव्हर्मेंटाक डायरेक्शन दिता की ताबडतोब जी मरणां आसात ती बंद जावपाक जाय, त्या टायमार हे सगळे जागे जावन तेजे नंतर उपाय सोदतात. हाचे वयल्यान हांणी कितली निग्लेक्ट केल्यात ती कळटा आनी ह्याच खातीर आमी तेंचेर वेगळी सेक्शनां 302, 304, 337, 338 ही पुलीस कंप्लेन आमी पॉलिटिकल अँगलांतल्यान करनासतना ही पब्लीक इंट्रस्टान केला. कोरोना व्हायरस हे पिडेक सांपडून मरोन गेल्ल्याचो आंकडो वाडत आसा जाल्यार हॉस्पिटलांत ट्रिटमेंट घेवन बरो जाल्ल्याचो आंकडो बी वाडत आसा. पूण बरो जाल्ल्या उपरांत कितें करचें आनी हें ब्लॅक फंगस कितें हाची म्हायती आमकां नामनेचो ENT सर्जन डॉक्टर जॉर्सन फर्नांडीस दिता. डॉक्टर जॉर्सन आदलो डिस्ट्रिक्ट गव्हर्नर रोटरी इंटरनॅशनल डिस्ट्रिक्ट 3170 आनी एक सर्जन एग्जामिनर सेंट जॉन ॲम्ब्युलन्स असोसिएशन गोंयच्या राज्याचो म्हूण काम केलां. हे कोविड-19 पळय आसा आमी एकदां एडमीट जावन सुटले की ना हॉस्पिटलांतले हो कोविड जातकीर आमी कितें करपाचें म्हणजे ताजे बद्दल आमी उलयतात. आमकां मास्क घालपाची गरज आसा कित्याक ते कोविड-19 जातकीर लेगीत आमचे बॉडीन जे पळय एंटीबॉडीज आसा ते आमचे तयार जातात. 28 दिसांचे नंतर
आमकां ब्लड आमकां प्लाज्मा दिवपाक मेळटा. सो 28 दीस म्हळ्यार लेगीत तुगेले एंटीबॉडी तयार जातात, पण ताजे नंतर जे पळय एंटीबॉडी पळय जातात ते तुका इतले जास्त जाता ते तूं दुसऱ्या कोणाकय डोनेट करपाक शकता. ताका म्हणटात प्लाज्मा थेरपी. ताजे नंतर त्या आमचे बॉडीन कमीचे कमी म्हणल्यार 90 डेज फ्रॉम द डेट दॅट यू हॅव बीन टेस्टेड 90 डेज पर्यंत आमचे एंटीबॉडीज उरतात. ताजे नंतर मागीर ते कमी जायत वतात. सो आमकां वासीन पळय घेता ते आमकां ते 90 डेजांचे अंदर आमकां ते घेवचें पडटा. ही एक गोश्ट जाली. दुसरी आमचे वॅक्सीन आमकां कित्याक गरज? वॅक्सीन गरज आमकां कारणां आसात. एकदां तुवें वॅक्सीन घेतलें की ना तुज्या बॉडीन एंटीबॉडी तयार जाले की ना तुका डिजीज जालो लगेच जायत दुसरे स्ट्रेनीक लागून तो तुका कमी प्रमाणे जाता. एक दुसरें तुगेले मॉडरेट सिवियर डिजीज तुका जावपाक पावना. सो तूं खुबसो शांतीकायेन ते कोवीड जावन सुटपाक शकता. हाका लागून आमकां गरज वॅक्सीन घेवपाची आनी वॅक्सीन तुका डिजीज जातकीर घेतलो जाल्यार जाय ते केन्ना घेवपाचें आमी सांगिल्लें आसा. So 3 C's: avoid close contact, close spaces and crowded places. Hand washing for minimum of 30 seconds with soap and water. Applying hand sanitizer wherever soap and water is not available. Wearing a mask. These are important things for us that we have to take care of. And the fourth one is vaccination. तुका कोविड जाल्लें आसा जाल्यार आमकां 90 दिसांचे मदीं आफ्टर 84 days you must take a vaccine for yourself. This is important things that we have to take care of. आतां हें ब्लॅक डिजीज म्हणल्यार कितें? Mucormycosis. Mucormycocytes are the one that cause this disease. ह्या म्युकोरमायसिट्स म्हळ्यार आमी कोंकणी कितें म्हणटात? बुको पळय म्हणटा आमी. ब्रेड दवरलो की ना आमकां वयल्यान काळोसो बुको येता पळय, तो बुको पळय येता ताका आमी म्हणटात म्युकोरमायकोसिस. सो तसलो बुको आमकां भितर येता. तो खंयच्यान येतलो? तांचे बारीक कणेर आसता. कणेराक आमी म्हणटा स्पोर्स. हे स्पोर जे पळय आसा हे आमचे वाऱ्यान उडटात. केन्ना आमकां लाकडाचेर जाता, केन्ना आमचे ऑर्गेनीक मॅटर जी पळय आसा ताचेर जाता, आमची पळय जमीन पळय आसा तातूंतल्यान आसता. आनी तो उत्पन्न आमकां चड करून गिमाच्या दिसान तो फ्लोट जावन येता. तो आमच्या नाकान गेलो, आमच्या ताळ्यान गेलो की ना तेन्ना आमचे नाकाचे जे भायल्यान पळय सायनसीस असतात, पारानेझल सायनसीस, तांकां इन्फेक्ट करता. आनी हें भयंकर दुयेंस. कित्याक भयंकर दुयेंस? कित्याक ह्या कोविडाक लागून आमी पळय स्टिरॉयड पळय दिता, ताका लागून हे स्टिरॉयडा लागून आमची इम्युनो सप्रेसंट जाले की ना ही दुयेंसां आमकां उत्पन्न जातात. सो आमकां साफ सफाई घरान दवरपाची गरज. म्हणजे जे कडेन पळय बुको येतलो थंय आमी कितें करपाचें? हायड्रोजन पेरोक्सायड उजार करपाक शकतात नाजाल्यार विनिगर उजार करपाक शकतात आनी ह्यो वस्तू आमी पुसपाक जाय. बुको ना येवची म्हणून. कित्याक बुको आयलो आनी जरी तर हे स्पोर्स आमचे जर नाकान तोंडान गेले जाल्यार ही दुयेंसां आमकां जावपाक शकतात. आतां आमकां कशें कळटलें? एक म्हणल्यार आमचे हे पळय वयले पळय मेलर रिजन पळय आसा ते आमचे सुजता. दोळो सुजता, दोळे तांबडे जातात, आंगाय तांबडे जाता. भितर आमचे गम्स पळय आसात, आमची दाळ आंबळी पळय आसा ती तांबडी जातात. ती तांबडी जाली ती आमकां दूख जास्त जाली, आमकां ब्लिस्टर येतात, बारीक फोड येतात उदकाचे अशे. तशें जालें, दोळे सुजले, हे सुजले, नाक सुजले, तेन्ना आमकां भयंकर कळपा जाय बाबा हें आमी वचून दोतोराक दाखोवपाक मेळटा. ओगी रावपा जायना. तें बारीक जालां न्ही तें मातशें वयतलें तें थंडी जाल्या न्ही अशें म्हणून ओगी रावपा जायना. वचून दोतोराक दाखोवपा जाय. आनी चड करून कोणाक? जे पेशंटाक स्टिरॉयड घातिल्ले आसात, हॉस्पिटलान एडमीट केल्ले आसा, तांकां ताजे नंतर अशें जालें जाल्यार वचून दाखोवपा जाय. दुसऱ्या पेशंटाक व्हडलें जावपाना. कित्याक दुसऱ्या पेशंटाक आमी स्टिरॉयड घालूना तांची इम्युनिटी तितली कमी जावपाना. पूण जे कोण पळय स्टिरॉयडाचेर घातिल्ले आसात, एडमीट केल्ले पेशंट, तांकां जरी तरी दूख जाली, ताप जाली, तांबडे जालें, फोड आयले बारीक, दोळो सुजलो, आंगा वयर सुजिल्लें आसा, आमचे गम्स, आमचें तोंड दुखता जाल्यार जायत रोखडेंच वचून आमी दाखोवपाक जाय. ह्यो गोश्ट्यो आमकां गरजेच्यो आनी आमी हाजेर लक्ष दवरचें पडटलें कोविडाचे नंतर. देव बरें करून डॉक्टर जॉर्सन. आनी आतां वास्को गांवांत रावपी इंडियन मेडिकल असोसिएशन गोंयच्या राज्याचो आदलो प्रेसिडेंट डॉक्टर अनिल महेंद्रनाथ सांगता दुसऱ्या कोरोना व्हायरस हे वेव्हांत तरणाट्यांक आनी भुरग्यांक चड करून सांबाळ करचो आनी दोतोर सांगता ते प्रमाणे ट्रिटमेंट घेवचो. This time the coronavirus is more virulent and much more contagious. It is infecting the younger generations as compared to the older generation in the first wave. The younger people are getting more infected, they are getting more serious lung disease, they are getting hospitalized and need more oxygen therapy. This time the deaths are much more seen in the younger generations. Once positive, one needs to isolate himself and ask for a home quarantine and start the medicines as provided by the government, which is provided free of cost. And during the first 5 days of this infection, one needs to hydrate himself very well and keep a watch on the oxygen saturation. Very important tool during the course of COVID infection is monitoring is oxygen saturation. There's something called a 6-minute walk test. Take the oxygen saturation, which is also known as SpO2, at the baseline, it should be 95% and above.
and ask the person to walk on a level ground for a period of 6 minutes. At the end of 6 minutes, measure the oxygen saturation again. If it is less than 93% or it's dropped more than 3%, then it's significant. One needs to contact his doctor immediately. देव बरें करून डॉक्टर अनिल मेंद्रीरात गेल्ल्या आयताराक गोंयांत टॉक्टे हे नांवाच्या वादळांत मोठ्या प्रमाणांत लुकसाण केलें. दक्षिण गोंयांत एकलो तसो उत्तर गोंयांत 2 जाण मरूंक पावले. जायत्या घरांचेर झाडां पडोवन मार बसलो, तशेंच मोटरांक आनी दुसरे गाडयेक बी मार बसलो. कमीतर 3 ते 5 दीस देखून लोकांक वीज व इलेक्ट्रिसिटी आनी उदक ना जावन दीस काडपाक पडले. वीज खात्याच्या अधिकाऱ्यांक भरपूर काम करचें पडलें. लोकांक परत वीज व इलेक्ट्रिसिटी परत चालू करपाक. चडशें लुकसाण जालें तें मर्मुगांव हांगा 4 जाणांचेर घर कोसळून मार बसलो आनी हॉस्पिटलांत घालचें पडलें. कोस्टगार्ड हांणी केरळाचे नुस्तें मारपी जे दर्यांत भायर आसले तांकां बरे भाशेन खारेवाडो हांगा हाडले. पूण म्हत्वाची गजाल म्हणल्यार गेल्ल्या सुमारांत उद्घाटन केल्लें गोवा मेडिकल कॉलेज बांबोली हांगा सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल ह्या टोकटे तुफानांत सापडून इंटेन्सिव्ह केअर हांगा उदक भरलें आनी जायतो मार बसलो. आनी आतां एक दुखेस्त खबर. मदर ऑफ गॉड चर्च पोमुर्पा हांगाचो फादर सांतान कार्वालो संवसारांतलो अंतरलो. वास्को गांवांतलो फादर कार्वालो हाणें अब्रिलाचे 27 तारखेक 1975 वर्साक आपलें पाद्रीपण सुरू केल्लें आनी गोंयच्या साबार इगोर्जींनी वावर केलो. मदर ऑफ गॉड चर्च पोमुर्पा आसतना फादर कार्वालो हाणें गोंयचें दायज सांबाळपाक समुदाय सांगाताक जायतो वावर केलो आनी वेगवेगळ्या जिन्सांची फेस्तां केलीं. केन्ना पातोळीचें फेस्त व केन्ना आंब्याचें फेस्त व काजूंचें फेस्त व रांपोणकारांचें फेस्त मोठ्या दोबाजान केलेंत. फादर कार्वालो हाचो खास इश्ट मरायस फर्नांडीस लंडनच्या शारांतसून आमकां सांगता. Hello, I've just received some terrible news from Goa that our beloved father Santana Carvalho, the ex-parish priest of Sukun Church, has passed away. With his death, we lose an amazing soul from Goa. He was responsible for all the cultural festivals that we've done, 49 of them in Goa. Reviving of the Patayos, the Pures, Won, the Kumot, and so many other aspects of Goa. He put Goa culturally on the world map. In future, we now owe everything to Father Santan Carvalho, and in his memory, I and the festival team will dedicate the next festival in his name, so his legacy carries on. Some of his legacies have been to get all communities together to work at these festivals were an idea of no sponsors, no chief guests, no funding, and only person like Father Santan could have pulled it off in Goa. We remember Father Santan, and hopefully, his memory will carry on. तर आयकुप्यानो, ह्यो जावन आसले आमचे सुसेगाद दनपार गोंयच्यो बातम्यो. मेळुया दुसऱ्या सोमारांत. ते मेरेन मोग आसूंदी.